डॉक्टर गेलं डॉक्टर काय किती काढले आले आम्ही लेट झाले आले माझ्या हाडल्यान आता व्ह्यू कॉलला आता चड बरो हा सो आता आम्ही ब्रेक घेतला फर्स्ट स्नॅक्स ब्रेक आम्ही स्नॅक्स करून हाडल्या पैकी चिकन रोल हाडल्या आणि ओ पळय तो ते वचोंक जाय खंय तो आमी पावचे ना गोरू किने हाडला रे आयज चटणी येना वडे स्टार्ट हे गुड मॉर्निंग गायज वेलकम बॅक टू माय चॅनल गोंयांत तुमी सगळीं आमी सगळीं बरी आतां जाल्यार सकाळची 10 जाल्या आनी हांव आतां उठला सकाळी बायलेक कामाक बीन पायलो आनी येवन न्हिदलोलो आनी वलिशा आजून न्हिदलेलें आहा सो आतां उठला बेगीन बेगीन कित्याक आयज आमी वचपाक आहा ओवरनायटीक आयज आमी वयता पीक डिस्ट्रिक्ट शेफल ते सायडीन हांगासरसून अरावंड 1 hour 15 minutes ड्रायव आहा सो सगळीं आमी फ्रेंडां लंडनसून म्हाजी फ्रेंडां येतलीं थोडीं क्लियो कॅसी बीन सो ती जेम्स बीन आनी अमरन तन्वी येतली सो आमी वयता एके नायटीक ओवरनायटी आनी आमकां भायर सरोंक जाय 11 आनी म्हाका ऑलरेडी लेट जालें उठपाक म्हाका उठोंकूच जायना आसलें कित्याक आतां रेडी जाता वलिशाकूय रेडी करूंक जाय आनी राती हांवें सगळें शाकोतीचें वांटून दवरलेलें हांवें शाकोती करून व्हरोंक जाय म्हणून सो ती ओन्ली आतां शिजोवंक जाय सगळें रेडी करून दवरलां सो आतां फास्ट बेगीन बेगीन शाकोती शिजयता इल्लो ब्रेकफास्ट करता वलिशाक रेडी करता आनी मागीर भायर सरतले आमी आनी बायल कामाक आहा सो ती सद्या येवची ना आमच्या वांगडा तिका सांगलां हांवें कितें हांव वयता आनी मागीर सांजे व्हरोंक येता म्हणून सो ताका रिटर्न व्हरोंक येवंक जाय रातीक मागीर सो आयज बरो दीस बिजी जावपाचो आहा आनी आयज पळय वेदर आमी जेन्ना भोंवंक वयता तेन्ना वेदर सदांच कितें जाता हांव न्हू आयज सारकी दमट आनी पावस मांडला गो मदीं क्लियरूय दाखयता ते सायडीन बरें आसल्या पुरो आयज वेदर आनी घरा आसतना बरें आसता वेदर आनी अशें भोंवपाचो प्लॅन जाला की सदांच चेंज जाता अशें वाज थंड ना तितलें पूण दमट कही आहा आनी ते सायडीन ते पीक डिस्ट्रिक्ट मातशें ती हिल एरिया सो ते सायडीन आनीक थोडें आसतली सो चलया गायज बेगीन बेगीन वलिशाक रेडी करता आनी तुमकां आतां डायरेक्ट मेळटा वाटेक कित्याक अमराक आनी तन्वीकूय पिकअप करूंक जाय म्हाका आनी सोमती मागीर भायर सरता 1 वर आहा डॉक्टर गेलं डॉक्टर चाय कितें काडले जाल्यार आमी लेट जाली जाल्यार मागीर तेका लागून चाय तुवें एक काय से बाय बाय टू मामा से बाय बाय Bye, Cookie. I'll see you later. सी यू लेटर से See you later. बाय बाय से तुका आतां वळखलें तें. हय तुका युनिफॉर्मान वळखोंक ना ते मामा वेअरिंग युनिफॉर्म See you later.
ही प्लेस पळयली आतां आमी रावले हांगा मातसो पाक करून चड बरी प्लेस आहा ही व्हिडियो राव नाका कशी दिसता ती पूण रियलिटीन पळोवपाक टू गूड एका हांगसर ड्रोन आसतालें आनीक बरें आसतलें आहलें आनी ही सगळीं फोटो मारूंक रावले हे पळय अबे म्हाज्या फाटल्यान आतां व्यू पळय कोल्लो आतां चड बरो आहा हे पळय हांकां एकाच मलेशाक मेळ्ळी फ्रेंडां सो ते बिजी जाले तेंच्या कडेन आतां एक्चुली हांगा रावंक मेळना खंय आमी रावले एकटी बायल आमकां रावले आनी सांगूंक लागली हांगासर रावनाका म्हणून पाक करूनाका कित्याक आमी एक्चुली रोडाक सायडीक आहा वयर काडल्या म्हणून आमी ताका एक गाडी मूव केली आतां ओन्ली क्लियो बीन आतांच पावल्या ती फोटो मारतली आनी मागीर आमी वयतली सकयल थंय पळय ते गाडयो मात कंटिन्यू येता फोटो मारूंक बरो रोडार रावन मेळना कित्याक वयरसून सकयलसून गाडयो चालू जाता चल जालें काडी या हांगसरली मरे आतां खंय वयता रे आतां खंय वयता सकयल या मरे हा? बॉन्ड बीन आहा थंय. हा मागीर तेका तेजी गाडी घेवन ये. आनी मागीर आनी मागीर थंय हांगा या बक्षाय या ओके हां ओके ओके बाय पोस्ट कोड आहा मरे पोस्ट कोड आहा मरे ए क्लियो गाडी खंय आहाय तूं गुड तू येना फुडें बिजी फोटो मारूंक न्हू कितली बिझी झाली चल्ले फोटो काढपाक सो आतां आमी ब्रेक घेतला फर्स्ट स्नॅक्स ब्रेक आमी स्नॅक्स करून हाडल्या पळय कितें चिकन रोल हाडल्या आनी कटलेट्स फीश कटलेट्स आनी आनी हे कितें रे ते प्रॉन चॉप्स आनी आमचे मिनी बार कितें हाडला रे आवय चिल्ड आहा मरे बियरी बरो जेम्स घेवन येयला बियरी चिल्ड सो पळय ही रावले ती प्लेस आमी हांगासरसून पळय कसलो व्यू आहा हो फोटो बरे आता सगळे जाण फोटोच मारता परतून तू ब्लॉग करता कितें तो व्हिडिओ काडटा काय पळय वलिशान कटलेट खाल्ली आनी ताका दिल्ले हांगा शीप दिसल्यो खंय आनी काव डोंट गो दे कम दिस सायड आनी हॉर्स कम ऑन बेबी लेट्स गो लेट्स गो नाउ वॉटरफॉल Chachi will come, Rick. You come this side. Yeli. Yeah, Chachi will come this side. So आता आमी सेकंड स्टॉपाक रावले हांगा एक धाकटुलो वॉटरफॉल को आहा खंय तो पळोवपाक सो तो पळोवंक रावल्या आनी मागीर आमी वचपाक एअरबीएनबी आमी बूक केला हांगाच लागीत आहा 30 मिनिट्स ड्रायव आहा ते पळय वलिशाक तेजो पार्टनर मेवलो म्हणून ते सुसेगाद आहा आतां म्हाका टेन्शन ना वेफना वांगडा सो हांगा आहा दिसता तो बरो व्यू बरो आहा मुगो हांगा वयरसून न्हू आंबोली कहो ओ वाव चलोन सकयल वचोंक जाय दिसता गो व्यू बरो आहा सो आमी तो वॉटरफॉल पळोवंक येयल्लो तो खंय तितले उजोक ना तो सुकला खंय तो बरो चलोन वचोंक जाय 20 मिनटां ओ पळय तो ते वचोंक जाय खंय तो आमी पावचे ना सकयल 20 मिनटां तरी चलोन प्लस उदकूय ना खंय सो आमी आतां हांगा थंयसून चेंज करया आमी डेस्टिनेशन चेंज करया आमी आतां चेंज करूया जेम्स कितें उडकी मारता म्हणटा रे हांगासरसून कितें बरयला रे तें जेम्स थंय डेंजर बरयला डेंजर आहा स्लिपरी सो हांगासरसून आतां परतून दुसरे कडेन वयता आनी दुसरी प्लेस पळयता आमी आतां सो आतां सगल्यांक लागली तान भुरग्यांक सो तांकां आयस्क्रीमी घेतल्या सगल्यांक आनी हांगासरसून आतां आमी वयता म्हाका दिसता चॅट्सवर्थ वयता कित्याक आनी हांगा लागीं कांय ना चॅट्सवर्थ ती प्लेस आमी लास्ट टायम गेल्ली पळय ती तेंच्यांनी पळोवंक ना आहली हांवच्या फ्रेंडांनी सो ताका लागून ती प्लेसीर व्हरता तांकां हांगासरली आयस्क्रीम बीन खाता आनी मागीर वयतली एअरबीएनबीर दिसता ओपन ओके वेट आतां आमी पावली ते दुसरेच प्लेसीक परतून कित्याक तांकां पळोवया दाखोवया म्हटली ही प्लेस लागीत आहा सो आमी परतून पावली चॅट्सवर्थ येस बेबी सो मागीर हांगासरसून आमी एअरबीएनबीर वचपा येस बेबी
ब्लू का या आता आम्ही पावले सगळे बंद झाले कित्याक ऑलमोस्ट सोसायटी येयले ते बरें बिजी आसली ही एरिया पूण आयज सगळी बंद सगळी शॉपांय बंद लोक गेले ऑलमोस्ट हिंगा ओन्ली फोटो मारता आतां हांगासरसून मागीर आमी डायरेक्ट एअरबीएनबी वचपाक आयज रातीक आनी बायल म्हणटा तुका अजून कामाक आहा ती सुट्टेली 7 आनी 1 वर आहा सो मागीर तेका हाडूंक वयतलो हांव हांगा तरसून हे हांगा कितें आहा तेंच कळना काजार आहा काय फॅन्सी ड्रेस कॉम्पिटिशन करून न्हेसोन येयला पळय गो सो आतां आमी आयज सँडविची करून हाडलेल्यो बऱ्यो चटणी करून ते हांगना सो आतां आमचो सेकंड स्नॅक्स ब्रेक ते सँडविचीस खातली थंय बसता मातशी गार्डनान बरें आहा वेदर आयज चोणूय ना आनी गरमूय ना घे गोरू किने हाडला रे आज स्नॅक्स हाडला मरे तुमकां हांवें सारकें ऑल द वे फ्रॉम गोवा चटणी सँडवीच चटणी सँडविच सगळ्यांक भूक लागला तर स्नॅक्स खावया च्या हाडूंक जाय आसली करून जाणा मरे इल्ली मागीर जशें च्या हाडलेली रे बरी थर्मासान पुरो हाडली कितें घालया गाडो कोल्ली कोई सँडविच कोई दिल्या रे च्या 2 पावणांक 3 सँडवीची कितें म्हणटा चड म्हारग मरे चटणी बाबा ती ऑल द वे फ्रॉम गोवा वा सो आतां आमी पावली एअरबीएनबीक आमी कितें केलें हांवें ते प्लेसीकसून आमी गेल्ली बेक वेलाकसून डायरेक्ट आमी गेली म्हाज्या बायलेक हाडूंक कित्याक कामाचें सुटलेलें न्हू सो लागीं आसलें म्हणून सोमतें हाडूंक गेलो आनी आतां येयले पळय एअरबीएनबीर पावले आं पळय पार्क केल्या गाडी पळय हांगा आनी हें आमचें एअरबीएनबी आनी हांगा आहा पळय हो फुटबॉल स्टेडियम शेफिल्ड युनायटेड स्टेडियमा फुडल्यान मरे पावले आमी हय सारको फुडल्यानूच मरे फुडल्यानूच फुडलें हांवें जशेनाक थंयच फुडलें हें सारकें घर मरे कोणाचें हांव तुमकां हावस टूर मागीर दिता बेबी बेबी हावस टूर तुमकां मातशें वखदां दिता हांव पयलें बरें चेंज करता आनी फ्रेश जाता नाल्यार फाल्यां सकाळीं दिवया हावस टूर आतां कावूक कोवा हाय जिया What you are doing, baby? You will fall. हांकां पळय सगळीं स्लायड जावन येता खंय आतां वलिशा आपुणूय शिकला काम स्लोली हा Come on, चल येना वडे स्टार्ट ते पळय चिकन हांवें घरा मॅरिनेट करून हाडलेलें तें घातलें एअर फ्रायरान आनी हांगा येवन आमी आयज पुलाव केला कित्याक लास्ट टायम पुलाव पिड्यार जाल्लो तुमी लास्ट आमचो ब्लॉग पयल्यार पिड्यार जातलो पुलाव हांव बेळशावलो न्हू आख्खो दीस भोंवली म्हणून सो आयज ती म्हणटाली हांगा येवन पुलाव करया आनी हें शाकोती केला हांवें ती आतां हाडल्या घेवन बायलेक हाडूंक गेल्लो आनी हाडूंक गेलो हांव कित्याक पिड्यार जातली हाडली ना आख्खो दीस म्हणून पळय शाकोती ते आतां घेवन येयला तेका आतां बरी आहा फ्रेश सो जालें आमचें चिकन रेडी हो सेकंड रावंड मरे मागीर आनीक 2 रावंड थर्ड जालो आमचो जालो बुफे ओपन जालो आतां कित्याक आमी सगळीं जाणां जाम जाले भोंवन भोंवन शाकुती पुलाव सालाड आहा मुगो कितें जालें चड हें चड जालें भितर फोडी ग्रेवी थोडी जाल्या फोडीच घे मुगो तूं शिजलाय तें सुबेत मुगो तें हांव तुका हाडाच सोदता हितून सो गायज हांव आतांच न्हावन येयला पयलो जेवलो आनी आतां न्हालो कित्याक खूब जाणां आसलीं न्हांवपाचीं आनी आमी एका लेटूय जाल्ली बायलेक पिकअप करून गेले आमी ते सो आतां आमचो लेट जाली आनी आतां ऑलरेडी जाली 2:30 जाली सो फाल्यां बेगीन उठून आमी खंयसरूय वयतलीं मातशी हे सायडीन कितें प्लेसीस जाल्यार पळोवपाक
सो ताका लागून सगळे बेगीन न्हिदोंक गेल्या आनी एअरबीएनबीचो टूर तुमकां फाल्यां सकाळीं उठ्ठकच दिता सो चले गायज फाल्यां मेळुया